Thank you, Jesus, for this evening. And I want to say good morning and good evening, Church of God. Welcome you in the name of Jesus. I'm glad to be, hallelujah, I'm glad to bring the word of God to you. I'm glad to bring the word of God to you. Those who are watching me on the television or on a YouTube, may God greatly bless you and with the overflowing bless you and touch you and fill you with the Holy Spirit. May God answer your prayers. May God do miracles in your life. Hallelujah. The name of my topic is today is God answers prayers. The God answers prayers. Amen. Ais Babinanu was a subject, title, and the topic जावन आसा की देव आमची मागणी आयकून घेता. देव आमची मागणी आयकता आनी आमकां जबाब दिता, आन्सर दिता. तसलो आमचो देव. हालेलुया. देव आमची मागणी आयकून घेवन देव आमच्या मागण्यांक आयकता आनी जबाब दिता. आमचे प्रेयर आन्सर करता तसलो देव. We have a great God who answers us, answers our prayers, and He works miracles for His children. Amen. And I'll read it from the book of Gospel of Luke. Gospel of Luke, and from the chapter 11. Hallelujah. And I'll read it from verse 5. And He said to them, which of you shall have a friend and go to him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves. Lend me 3 loaves. For a friend of mine has come to me on his journey, and I have nothing to set before him. And he will answer from within and say, do not trouble me. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot rise and give to you. I say to you, though he will not rise and give to him, because he is his friend, yet because of his persistence, he will rise and give him as many as he needs. Praise the Lord. बाबेडानो जेजू आमकां एक ओपारीन अशें शिकयता आनी जेजू आमकां अशें सांगता. हालेलुया. जेजू शिकयता आसतना आपल्या शिसांक अशें म्हणटा आनी सांगता, तुमच्या मदलो कोणूय एक इश्ट, तुमच्या मदलो कोणूय एक मनीस आपल्या इश्टागेर वेता, आपल्या फ्रेंडांचेर वेता, मदयांनी राती कडेन आनी रातचो ताच्या दाराचेर मात्ता. अशें म्हणून की इश्टा, म्हाका दार उक्तें कर, म्हाका दार उगड. कोण तरी म्हाजो एक आमीक पयसल्या गांवांत हांव येयल्लो आसा. कोण तरी म्हजो आमीक, म्हजो इश्ट, म्हजो सोयरो आयिल्लो आसा. पळय, म्हज्या घरांत कांयच जेवण ना ताका दिवपाक, कांयच ताका भाकरी ना, ब्रेड ना दिवपाक. मातशें तुजें दार उक्तें करून म्हाका थोडें जेवण दी, थोडे भाकऱ्यो दी, थोडे उंडे दी, की हांव वयतलों आनी म्हज्या इश्टाक, म्हज्या फ्रेंडाक हांव जेवण दितलों. हालेलुया. आनी तुजो आमी अशें म्हणटा, भितर रावून आपल्या घरांत रावून अशें धरीत तुका म्हटलें, मातशें प्लीज म्हाका त्रास करिनाका,
हांव आतां न्हिदलेलो आसा, म्हजीं भुरगीं म्हज्या बेडीचेर न्हिदलेलीं आसा, आमी दारां बंद केल्लीं आसा, प्लीज म्हाका आतां त्रास करिनाका हे मोद्यांनीर, तूं मातसो पोत्तून वच. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. जरी तर इश्ट म्हणून तुजो तो तुका इश्टूय जावन तुका तो मदत जरी तर करिना जाल्यार, इश्ट म्हणून तुजो फ्रेंड म्हणून तुजो आमीक म्हणून तो तुका घडये हेल्प कोचचो ना, आदार कोचचो ना, वो दार उक्तें कोचचो ना ते मोदयांनीक. जेन्ना तूं दाराचेर ताच्या मात्ताय अशें म्हणून म्हजो आमीक म्हजो फ्रेंड आयला पयस किंवा जेवण ना ताका दिवपाक, मातशें दार उक्तें कर, म्हाका कितेंय दी, हांव वयतलो म्हज्या इश्टाक दितलो म्हूण. आनी भितर रावन तो आमीक तुका म्हणटा ना मातसो आपल्याक त्रास करिनाका, आमी न्हिदलीं, दारां बंद केलीं, मातसो वच. हालेलुया, तो इश्ट तुका दिना जायत. पण वो बायलार रावन जरी तर पोत्तून पोत्तून दाराचेर मारीत रावलो जाल्यार कितें जाता, खऱ्यांनीच पोत्तून पोत्तून मारीत आसा आनी आपल्याक सोतायत आसा देखून तो खऱ्यांनीच दार उक्तें करतलो आनी ताका जाय तितलें तो दितलो. अशें म्हण जेजू एक ओपारीन एक काणयेन शिकयता. जेजू कितें सांगोंक सोदता, हेच भाशेन जरी तर तामन आसतना आमी देवाच्या दाराचेर मारलीं जाल्यार, तामन आसतना आमी मागणी करीत रावलीं जाल्यार देवूय हेच भाशेन आमच्या मागण्यांक जबाब दितलो. हालेलुया. थोडो वेळ वो भितर रावन आमी म्हणटा आपल्या इश्टाक भायर आसलेल्याक दारार मात्तल्याक, मातसो आपल्याक बेजार करिनाका, आमी न्हिदलेलीं आसा, दारां बंद जालीं, किचन बंद जालें, भुरगे न्हिदला, हे मोद्यांनीर म्हाका त्रास करिनाका, तूं मातसो वच. पूण तो पोत्तून पोत्तून त्या दाराचेर मारीत रावता, मारीत रावता, बेजार करीत रावलेले भशेन जाल्यार खऱ्यांनीच तो आमीक ताजो उठतलो, दार उक्तें करतलो आनी जाय तितले ताका ब्रेड काडून दितलो आनी धाडटलो. पर्सिस्टंटली तो दारार मारीत रावलो जाल्यार आयज तेच भशेन आमी जरी तो देवाच्या दाराचेर मारीत रावलीं, आमी गिव अप करिनासतना देवा कडेन आमचो बावाड साणिनासतना सोडिनासतना मागणें करीत रावलीं, घोडे देव आयज तुवें मागलेलें मागणें तुका आयज घोडे मेवना जायत, तो जबाब तें आन्सर तुका आयज घोडे मेवचें ना, पूण फाल्यां मेवतलें, फाल्यां मेवना परवां मेवतलें, परवां मेवंक ना ताचे फुडें मेवतलें. पूण जायतीं जाणां कितें करता, आयज मागणें केलें, फाल्यां मागणें केलें आनी मेवना जाल्यार आपणा सोडून दिता, आपलें काम जावंक ना जाल्यार तें बंद जाता. पूण देव आमकां कितें शिकयता, जेजू आमकां कितें शिकयता, एक ओपार दिता कोणा भाशेन एका इश्टाची. हे दोग जाण इश्ट एक भितर न्हिदलेलो आसा, भायल्यान दारार मारीत आसा देखून दाराचेर तो उक्तें जरूर कोत्तलो. हालेलुया. देवूय आमचो एक भाशेन आमची जायते पाट परीक्षा घेता. आमी बावाड आमचो सोडून दिवंक जायना. आयज घोडे आमकां मेवंक ना, फाल्यां जरूर मेवतलें, ह्या वर्सा मेवना फुडल्या वर्सा मेवतलें, पूण एक दिसा जरूर आमकां मेवतलें आनी देव जरूर आमच्या जिवितांत ती मिलाग्र कोत्तलो आनी आमकां अजाप कोत्तलो. For our God is a prayer answering God. For our God is a strong and a mighty. आयज म्हजें काम जावंक ना, फाल्यां जातलें, हो बावार्थ आमकां सोंग जाय. हो बावार्थ आमच्या देवाचेर आमी दवरलो जाल्यार आनी बावार्थान आमी मागत रावलीं जाल्यार, जो मागत रावता तो दाखोवन दिता आपल्याक बावार्थ आसा म्हूण. जो मागत रावता तो दाखोवन दिता की खऱ्यांनीच आपूण देवाक सोडतना मेवल्या बगर आपल्याक बावार्थ आसा. बावार्थ नासलेलीं मनशां सोडून दिता, तांकां बावार्थ ना, मेवतली म्हूण ती वस्त देव दितलो म्हूण, आन्सर जातलें म्हूण तुजें प्रेयर. बावार्थ ना ती मनशां सोडून दिता. बावार्थ आसली मनशां कशेन सोडून दिवपाक तयार ना. तामोन आसतना ती मागणें करीत रावतलीं आनी देव तांचे मागणें आयकतलो आनी तांकां जाय पळय तितलें दितलो. हालेलुया. आनी फुडें हे भाशेन जेजू शिकयता. जेजू म्हणटा, I say to you, ask and it will be given to you.
Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds. He who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Hallelujah. जेजू म्हणटा जी मागता ती घेतली, जी मनशां मागता पळय ती घेतली. जेजू म्हणटा मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां गावतले, तुमकां मेवतले, दारार मारात आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. जेजू म्हणटा मागात मागात आनी तुमी घेतल्यात, तुमकां दितले. आयज मागुया देवा लागीं. आयज जरी तर आमी मागण्याची मनशां जालीं आनी आमी सोडून दिना, गिव अप करिना, मागत रावली, एके भशेन फाट सोडिना आमी देवाची, ते भशेन जालीं. जे भशेन ह्या मनशाक दाराचेर मारीत रावता तो मारीत रावता आनी ताचो फ्रेंड भितर रावून बेजार जाता आनी येवन दार उक्तें कोत्ता. ते भशेन आमी जावंक जाय. तेसलो बाबाड आमचो जावंक जाय. We will never give up. We'll never get tired. We'll keep on praying and keep on praying and keep on. Hallelujah. Persistent prayer. मागत रावतली, धाडायत रावतली. देखून जेजू म्हणटा मागात आनी तुमी घेतले, सोदात आनी तुमकां मेवतले, दारार मारात आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. हालेलुया. जरूर देव आमच्या दारां उक्तीं कोत्तलो. जी दारां देव उक्तीं कोत्ता ती कोणाच्यानूच आनीक बंद करूंक जायना. आनी जी दारां देव बंद कोत्ता ती खंयच्याच मनशाच्यान उक्तीं करूंक जावचें ना. हालेलुया. आनी देवान जरी तर आमकां दार मिलाग्रांचें, बेसामाचें, अजापाचें उक्तें केलें जाल्यार कोणाच्यानूच तें बंद करूंक जावचें ना. जरी तर देव आमकां आमच्या जिवितान प्लॅन कोत्ता आमकां वयर व्हरूंक, वयर काडूंक, श्रीमंत करूंक, ब्लेस करूंक, कोण आमकां सकला उडयतलो? कोण आमकां सकला उडयतलो? हालेलुया. If God is for us, who can be against us? देव आमच्या सांगातान आनी आमच्या बाराबोन आनी आमच्या सांगाताक आसा जाल्यार, आमच्या बाराबोन आसा जाल्यार कोण आमच्या आड आसतलो? कोण आमचो दुस्मान उबो जावंक शकता? देव आमच्या बाराबर आमचो फ्रेंड कसो आसा जाल्यार, देवान जर तर प्लॅन केला तुका वयर काडूंक, खंयचोय व्हडलो मनीस येवन तुका सकला घालूंक जावचें ना. देवान जर तर डिसायड केला तुजें प्रेयर आन्सर करूंक, कोण ना म्हणटलो? देवान प्लॅन केला आपल्या मायंडान तुका दिवंक जाल्यार कोण फाटीं काडटलो? देवान प्लॅन केला तुका वयर उबारूंक, तुज्या जिवितान वयर काडूंक, कोण तुका सकला घालतलो? मागात आनी तुमी घेतले म्हणटा जेजू. सोदात आनी तुमकां गावतले, मेवतले, तुमी घेतल्यात, दारार मारान दार तुमकां उक्तें जातलें. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. कित्याक जी मनशां दारार मारता तांकां तें दार उक्तें जाता. If a son asks for a bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him scorpion? जेजू अशें फुडें म्हणटा, तुमच्या मदलो कोणूय एक बापाय आसा जाल्यार आनी ताचो भुरगो, तांची भुरगीं जरी तर आपल्या बापाय लागीं, तुमच्या मदलो कोणूय एक बापूय, ह्या संवसाराचो बापूय तुज्या भुरग्यान जरी तर तुकाडेन हालेलुया एक उंडो मागलो जाल्यार, एक उंडो मागत जाल्यार कोणूय तुमच्या मदली बापूय आपल्या भुरग्यांक काडून फातर दित काय? जेजू प्रश्न कोत्ता. कोणूय एका भुरग्यान आपल्या बापाय लागीं उंडो मागलो जाल्यार ताका फातर दित काय? असलो कोणूय बापूय तुमच्या मदीं आसत?
हालेलुया. कोणी एका भुरग्यान आपल्या बापाय लागीं नुस्तें मागलें जाल्यार ताचो बापूय ताका काडून एक सरोप दीत काय? ह्या संवसाराचो बापूय आपल्या भुरग्याक नुस्तें मागत जाल्यार सरोप दिता काय ओ दीत काय? जेजू प्रश्न करता. वय आपल्या बापाय लागीं तांतयां मागलें जाल्यार तो बापूय ताका काडून विचू दीत काय? ताका विचू दीत काय? असलो कोण बापूय तुमच्या मदें आसा? If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? तुमच्या मदले संवसाराचे बापूय आपल्या भुरग्यांक मागतल्यांक, ह्या संवसाराचे बापूय वायट जावनूय ओ सरेकार बेबदे ओ वायटवे जावनूय आपल्या भुरग्यांक जरी तर बरे वस्तू दिवंक जाणा जाल्यार ह्या संवसाराचे बापूय आपल्या भुरग्यांनी मागता तेन्ना संवसाराचे बापूय बेबदे नोस्ते वायटवे जावनूय आपल्या भुरग्यांक बरी वस्तू दिता. आनी बरी वस्तू जरी तो दिवंक जाणा जाल्यार सर्गीचो बापूय आपल्याक मागतल्या लागीं कितलें म्हण बरें दिवचो ना म्हण जेजू विचारता. हालेलुया. संवसाराचे बापूय जरी तर वायटूय जावन आपल्या भुरग्यांक बरे वस्तू दिता जाल्यार आमचो देव सर्गीचो बाप आपल्या लागीं मागतल्याक कित्याक म्हणून दिवचो ना? बरें आहलें बरें. हो देवूय आमकां बरें आहलें बरें दिवंक रावता आनी सोदता. कोण ताच्या कडेन येता ताका तो भरपूर दितलो आनी आशिर्वादी करतलो. आयज मागा भाव भयणांनो, प्रेयर करा, गिव ऑफ करिनाका, सोडून दिनाका. देव रावता. मागा. हालेलुया. हे बापाचे हात खूब व्हड ते जावन आसा. हे बापाचे हात खूब व्हड जावन आसा. हालेलुया. आमच्यांनी चिंतोंक जायना, सजमूंक जायना. तितलें आमकां देव दिवंक रावता. तितलो ताचो मोग आमच्या सोबें. जें आमी चिंतोंक शकना, मागोंक शकना, तितलें देव आमकां दिवंक रावता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या बापाचे, सर्गीच्या बापाचे हात खूब व्हडले आसा, मोटवे ना, धाकटे ना. संवसाराचो बापूय आपल्या भुरग्यांक वायट जावनूय बरी वस्तू दिता. वायट दिना जाल्यार आमचो देव बाप, सर्गीचो बाप आपल्या लागीं मागतल्याक कित्याक म्हूण दिवचो ना? बरें आहलें बरें, बरी वस्तू कित्याक दिवचो ना? हालेलुया. देवाचें उतर अशें सांगता, रोमन चॅप्टर 8 वर्स 32, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक लागून फाटीं दवरूंक ना, पूण आमा समजता पासत ताका धाडून दिलो, सोमेर पिलो. आपल्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक लागून ताणें फाटीं दवरूंक ना, पूण आमच्या खातीर ताका बलिदान करूंक धाडलो, सॅक्रिफायस करूंक धाडलो, मरूंक धाडलो. फाटीं दवरूंक ना. तो आमचो मोग कोत्ता देव बाप म्हणून दाखोवन दिवंक आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो क्रुसाचेर मरूंक, आपलें रगत व्हारूंक, आमकां नवें जिवीत दिवंक, आमकां सर्गीचें दार धांपलेलें उक्तें करूंक, आमकां स्वर्गार घेवंक, आमकां सासणाचें जिवीत दिवंक, सासणीक जिवीत दिवंक, सोंपणां काबार जायनासलें जिवीत दिवंक आपल्या पुताक ताणें आमचो जागो दिलो. आमी मरूंक जाय आसलें थिंगा, आपल्या पुताक मरूंक दिलो, सोडलो त्या क्रुसाचेर, आनी आपलें जिवीत आमकां दिवंक तो आयलो आनी आपलें जिवीत ताणें आमकां दिलें. आपल्या एकल्याच पुताक लागून ताणें फाटीं दवरूंक ना, म्हण आमा समजता खातीर ताका दिलो जाल्यार, भेटयलो जाल्यार देव म्हणटा सगळे बऱ्यो वस्तू आमकां दिनासतना कित्याक रावतलो? सगळें कितें आमकां बरें जाय पळय तें देव जाणा कितें जाय पळय तें, कित्याक म्हण तो दिवचो ना? हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आपल्या एकल्याच पुताक ताणें फाटीं दवरूंक ना जाल्यार आमच्या पासत दिलो जाल्यार सगळें ते वस्तूय कांयच न्हू,
ते वस्तूय आमकां जाय ते तो जाणा. आमी मागच्या आदींच तो जाणा आमकां कितें जाय तें. आमी आमचें तोंड उक्तें करच्या आदींच आमच्या तोंडांतल्यान उतर बाय सच्च्या आदीं देव जाणा आमकां कितें जाय तें. देवाचे हात मोटवे ना, देवाचे हात खूब व्हड आसा. हालेलुया. एका वेळार एक आवय आपल्या ल्हानशा भुरग्याक घेवन शॉपिंगाक वेता. आनी कावंटराचेर एक मनीस आसता बील मारपाक. आनी त्या कावंटराचेर एक चॉकलेटीचें बॉक्स आसलें ओ इद्र आसलो, एक लात आसलें. आनी त्या प्लास्टिकान जायते चॉकलेटी आसल्यो त्या कावंटराचेर. ल्हानसो भुरगो आतां चॉकलेटींच्या बॉक्साक ते पळयत आसा, आपले दोळे लावन पळयत आसा. ताची आवय शॉपिंग कोत्ताली आनी तो भुरगो ओगीच उबो रावला आनी ते चॉकलेटीच्या बॉक्सांक पळयत आसा, दोळे काडीच ना. आनी कावंटराचेर आसलो मनीस तो ओनर शॉपाचो त्या भुरग्याक सांगता, हे चॉकलेटी फ्री जावन आसा, तुका जाय पळय तितले काड, तुका जाय पळय तितले काड. पूण हो भुरगो आपले दोळे हालयनासतना त्या चॉकलेटीच्या इदराक प्लास्टिकाक पडयत आसा, पण चॉकलेटी काडिना. ह्या मनशान ताका 2 पावड 3 पावड सांगलें काड म्हूण, तुका जाय पळय तितले काड. पूण हो भुरगो कसोच चॉकलेटी काडूंक तयार जायना, रेडी ना. पण आपले दोळे हालयना, त्या प्लास्टिकाच्या बोन्यांक इदराक पडयत आसा. आतां आवय येता, बील दिता. त्या वेळार हो मनीस कितें करता, कावंटरार आसलेलो हो भुरगो चॉकलेटी पोत्तून सांगता, चॉकलेटी काड, जाय पळय तितले काड. तो भुरगो आयकना, पण पळयत आसा. तेन्ना हो मनीस आपलोच हात घालता आनी जायते चॉकलेटी काडून ह्या भुरग्याच्या हातांनी घालता. हो भुरगो व्हड कुशेन दोनूय हात आपले मुखार काडून चॉकलेटी घेता. हालेलुया. आनी बोल्सांनी घालून आपल्या आवयच्या सांगातान वो आतां घरा वसोंक वाटेक लागता. वाटेक आसतना ही आवय ह्या ल्हानशा भुरग्याक विचारता, हालेलुया, पुता, जायते फावट ह्या मनशान तुका सांगलें चॉकलेटी काड म्हूण, पूण तुवें कित्याक काडूंक ना? हो ल्हानसो आटकुळो भुरगो आवयक आपले सरप्रायझींग आन्सर दिता. आवय ताचो आन्सर आयकून ताच्या ओंठांतल्यान तोंडांतल्यान ती वाटकुडी उतरां भायर सोदतालीं, ल्हानशीं उतरां भायर सोदतालीं. ती आयकून एकदम तोटाकता आनी अजाप जाता. तो आवयक आपले सांगता, जरी तर हांवें त्या बोन्यांतले इदरांतले चॉकलेटी काडलेली जाल्यार हात घालून म्हज्या ल्हानशा हातांनी, म्हज्या धाकट्या हातांनी हांव कितले म्हूण काडटलो आसलो, थोडेच काडटलो आसलो. आतां पळय म्हाका कितले मेवल्यो, व्हडल्या हातांनी ताणें म्हाका कितले दिल्यो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे भाशेन आमचो देव जेन्ना आमी मागतलीं देवा लागीं, मागत रावतलीं, देव आपलो हात मुखार काडटलो आनी आमकां भरपूर दितलो आनी आमकां आशिर्वादीत करतलो. पळय ह्या ल्हानशा भुरग्याक, तो आपले दोळे लावनूच आसा, पण ते चॉकलेटी काडूंक तयार ना. ताका चॉकलेटी जाय. त्या भुरग्याकय सोजमोलें ल्हानसो जावनूय आपणें काडल्यार थोड्योच मेवतल्यो, पण ताणें दिल्यार जायते मेवतल्यो. हालेलुया. जाणा जावुया, आमचो देव खूब महान, खूब व्हड तो जावन आसा. Let us expect something big, something great from God. देवा लागीं आमी कितें तरी व्हडलें कितें मागुया, धाकटें न्हय, कित्याक देव आमचो व्हडलो जावन आसा. बारीक बारीक पिची मागी नाका देवा लागीं. आमचो देव व्हडलो. व्हडलें चिंतुया, व्हडलें आमचें दर्शन आसूंक जाय आनी व्हडलें आमकां देव जरूर दितलो. आमचो व्हडलो बावार्थ व्हडली वस्तू दितलो, व्हडलें ब्लेसिंग दितलो. धाकटो बावार्थ धाकटेंच कितें दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
तर जेजू आमकां अशें म्हणटा, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थँक यू जीसस. तुमचे संवसारीक बापूय वायटोवे जावन आपल्या भुरग्यांक बरी वस्तू दिवंक जाणा जाल्यार स्वर्गीचो बापूय आपल्या लागीं मागतल्याक हो पवित्र आत्मो कित्याक म्हणून दिवचो ना? आमेन. स्वर्गीचो बापूय आपल्या लागीं मागतल्याक हो पवित्र आत्मो कित्याक म्हणून दिवचो ना? आपल्या एकल्याच पुताक लागून दिवंक मोरोंक त्या कुर्साचेर ताका तोडलो, ताका मोडलो, ताका फोडलो, गाये घातले, पिंजलो, मांस काडले पिंजून. इतलें सोंसूंक देव बाप तयार जालो. आपल्या पुताक मारता आसतना पळयतालो. आपलो पूत पडटालो त्या दोंगराचेर, डिमये फुटलेल्यो, रक्ताचो वाव ताचो देंवतालो. इतलें सोंसूंक देव बाप तयार जालो. इतलें आपल्या पुताक ते टॉर्चर कोत्ताले, फोंटांनी मारताले, मुठींनी मारताले, भाले मारताले ताचेर. इतलें पडोवंक देव बाप तयार जालो, फाटीं धरूंक ना. आपल्या पुताक तो दिवंक तयार जालो जाल्यार हें सगळें कितें? हें सगळें आमकां कितें जाय पळय तें देव नोको? तेंवूय देव आमकां जरूर दितलो. आपल्या पुताक फाटीं धरूंक ना जाल्यार हालेलुया, सगळें कितें ताणें आमकां दिलें जाल्यार हेंवूय आमकां जाय पळय तें जरूर तो दितलो. तर आपल्या लागीं मागतल्याक तो पवित्र आत्मो कित्याक दिवचो ना? आमेन. एका बेडार अशें जालें, बॉबिणान आमी रिट्रीट कोत्ता. एक चेडूं अशी गवायकी दिता, ब्रदर आपूण पवित्र आत्म्यांक तानेल्लें आनी भुकेल्लें आनी विचित्र भाशेच्या देण्यांक, आनी अशी टेस्टिमनी दिता. रिट्रीट एटेंड केल्या उपरांत, प्रेयर एटेंड केल्या उपरांत एक दीस घरा राती कोणें न्हिदलेलें आसतना सकाळीं उठत जाल्यार ताचे पांय, दोनूय पांयांक ताच्या तोवतांक कोणें तेल काडलेलें आसलें. उठत जाल्यार न्हिदीतलें, हे म्हणटा सगळें तेल आपल्या पांये बुडलेले तेलान, तेल गवतालें सारकें पांयाचें दोनाय. हे भुरगें वयता आनी आपल्या आवयक, आपल्या भयणांक, आपल्या फॅमिलींक विचारता, तुमी कोण आपल्या रुमान येयल्लीं काय म्हणून रातची. ती सगळीं ताजी फामील त्या चेडवाक सांगता, कोणूच तुज्या रुमान येवंक ना. तर हें चेडूं सरप्रायज जाता. तर आपल्या रुमान कोणूच तुमी येवंक ना जाल्यार आपल्या पांयांक तेल हुंचें. खऱ्यांनीच जेजू खुद आपूण येवन ह्या चेडवाक अभिशेक कोत्ता, एनॉयंट कोत्ता. सकाळीं उठत जाल्यार सगळें तेल पांयाचें, दोनाय पांयातल्यान तेल व्हांवतालें ताच्या. दोनूय पांय तेलान बुडलेले आसले आनी आख्खी फामील ताची अजाप जाता आनी सरप्रायज जाता. खऱ्यांनीच ह्या देवा लागीं आमी पवित्र आत्मो मागलो जाल्यार हो पवित्र आत्मो तो आमकां दिवचो ना काय? देवा लागीं आमी कितें मागलें जाल्यार हो आमकां देव दिवचो ना काय? फकत आसूंक जाय पळय तो आमकां बावाड. देवाची शक्ती उणी जावंक ना. देवाचो पावर उणो जावंक ना. उणो जाला पळय तो आमचो बावाड. देवाचो पावर उणो पडना, उणो पडटा तो आमचो बावाड. जेन्ना बावाड आमचो देवाक आदवता तेन्ना देवाचो पावर ह्या संवसाराक आदवता. जेन्ना आमचो बावाड देवाक आदवता तेन्ना देवाचो पावर आमकां आदवतलो आनी मिलाग्री जातल्यो. ह्या संवसाराक आदवतलो आनी मिलाग्री जातल्यो. देखून जेजू जोवाच्या पुस्तकाचेर अशें आमकां सांगता. John chapter 14 verse 12 to 14. The most assuredly I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father. जेजू म्हणटा, जो हांव तुमकां खऱ्यांनीच खरें सांगता, जो कोण म्हजेर बावाड दोत्ता पळय तो हांवें केलां ती कामां आपुणूय कोत्तलो आनी व्हड ती कामां कोत्तलो. कित्याक हांव बापा कडेन आतां वयतां, हांव आतां स्वर्गार वयतां आनी हांवें केलां तसलींच कामां तुमी आनी तोवूय मनीस कोत्तलो
जो मनीस आपल्याचेर बावाड धोत्ता, आपणे मिलाग्रे केल्यो तसलेच मिलाग्रे तुमी कोत्तली जी आपल्याचेर बावाड धोत्ता पळय ती. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी व्हडती वस्तू व्हडती कामां तुमी कोत्तली कित्याक हांव म्हज्या बापा कोणे वयतां. इफ यू आस्क एनीथिंग इन माय नेम दॅट आय विल डू. तुमी जरी तर म्हज्या नांवान कितेंय मागशा जाल्यार तें हांव कोत्तलो म्हणटा जेजू. तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागशा जाल्यार तें हांव कोत्तलो. हालेलुया. खऱ्यांनीच आमी जेजूच्या नांवान आयज मागलें जाल्यार ओ जेजू कडेन मागलें जाल्यार जेजू जरूर कोत्तलो. हालेलुया. जेजू म्हणटा आजून लागून तुमी कांयच मागोंक ना तर मागात आनी हांव तें कोत्तलो आनी तुमी घेतल्यात आनी तुमची कुशालकाय संतोष संपूर्ण जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना हांव काम कोत्तालो जायतीं वर्सां, जेन्ना हांव काम कोत्तालो त्या वेळार हांव आशेतालो देवा हें काम करून आनी तुजो वावर करूंक म्हाका जायना. म्हाका तुजो वावर करूंक जाय देवा. आय वॉन्ट टू सर्व यू. I want to serve you full time. I want to become an evangelist and spread your good news. देवा लागीं हांव मागतालो देवा हें काम करून म्हाका टायम मेवना तुजी सेवा करूंक. म्हाका जाय हांवें तुजी सेवा केल्ली, मिनिस्ट्री केल्ली, तुजें उतर परगोटलेलें. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवा लागीं मागतालो देवा म्हाका फुल टायम करूंक जाय. आय वॉन्ट टू सर्व यू. म्हाका भायर हाड ह्या बांदपासांतलो काम करून आनी हें म्हाका टायम पावना. खऱ्यांनीच देवान म्हजें मागणें आयकलें. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका भायर हाडलो. हांवें काम सोडलें आनी देवान म्हाका दिल्लें दर्शनान हांव भितर सरलो. आयज लागून देवान म्हाका सांबाळला आनी उपाशी मारूंक ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवान खऱ्यांनीच ही मिनिस्ट्री उबारली आनी आयज लागून देवाचें काम हांव करीत आसा. आयज लागून देवान म्हजी गरज पुरी केला म्हूण देवाक हांव मार्गां दितां. कितल्या पयशांची गरज आसता आनी आसली पूण देवान सदांच टायमाच्या टायमार आपली गरज पुरी केला. देव कितलो विस्वासी, कितलो प्रामाणीक, कितलो बरो. हालेलुया. आमचें प्रोविजन फकत देवा कडल्यान येता. देव कोता तसो आनी कोणूच करूंक शकना. मिलाग्र्यो देव उक्ती कोता तें दारां मनशा कोणें जायना आनी देव उक्ती कोता तें दारां मनशाच्यान बंद करूंक जायना आनी देव जरी तर तें दारां बंद केलीं जाल्यार मनशाच्यान उक्ती करूंक जायना. त्या वेळार हांव आशेतालो देवा म्हाका जायना तें काम करूंक आनी तुजी सेवा करूंक. म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय देवा. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हजी इच्छा पडिली, म्हजी आस पडिली. देवाक हांव देवाचो मोग करपाची आस आसली. म्हाका देवाचें उतर शिंगपाची आनी परगट करपाची आस आसली. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आन्सर केलो आनी म्हाका भायर हाडून आपली सेवा करूंक उबारलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खऱ्यांनीच देव मागणी आयकोता तसलो देव. एका वेळार अमेरिकाचो प्रेसिडेंट बॉबिडानो, अमेरिकाचो प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन म्हटलेलो. हालेलुया. त्या वेळार ताच्या वेळार एक व्हडलो स्कॅम जाता आनी ताच्या वांगडा आसलेले जायत्या जाणांक वेगवेगळे भाशेन पनिशमेंट पडटा कोर्टान जावन. प्रेसिडेंट आसलो ताच्या सांगातान आसलेले जायत्या जाणांक प्रिजनान घालता, पुलिशेन घालता, जेलीन घालता. एक स्कॅम जावन कित तरी आनी एक मनीस ताचो प्रेसिडेंटाचो क्लोज मनीस आसलेलो ताका जेलीन घालता. ह्या मनशाक जेलीन घालच्या आदीं ह्या मनशान
जेजू क्रिस्ताचेर आपलो बावाट दवरलो आनी जेजू क्रिस्ताक मानून घेतलो आपल्या जिवितान जेजू क्रिस्त सोडवणदार आनी आमचो देव म्हूण आपलो देव म्हूण. आनी ह्या मनशाक जेलीन आसतना थोडे दीस जाले ताणें जेजूक मानून घेतलेलो, जेजूची वळख ताका मेळलेली आनी हो जेलीन रावन मागणें करता देवा लागीं, देवा म्हाका कोणाय भाशेन तरी सोडून भायर काड. तुवें म्हाका भायर काडलो जाल्यार हे जेलीनलो हांव म्हजें जिवीत तुका दितलो, म्हजें जिवीत हांव तुका भेटयतलो. कोणाय भाशेन म्हाका भायर काड जेलीनलो देवा म्हण तो रडटा आनी देवा लागीं प्रार्थना करता आनी प्रे करता जेलीन रावन. हालेलुया. जायते दीस वयता, मागणें करता आनी ताका दिसता अशें ना म्हजें मागणें देव आयकना, देव मागणें आन्सर करिना. आनी एका वेळार तो रागान कसो अशें म्हणटा, वेर इज गॉड. देवाचेर शीण केल्ले भशेन तो म्हणटा, खूंय आसा हो देव. मागणें करून तो डिजॉपॉयंट जाता आनी म्हणटा, खूंय आसा हो देव. त्याच वेळार कोण तरी आमीग ताचो फ्रेंड येता आनी ताका गुड न्यूज दिता आनी अशें सांगता, न्यू प्रेजिडेंट जाल्लो आसा पळय, त्या प्रेजिडेंटान प्रेजिडेंटल पार्डन म्हूण तुमकां रिलीज करपाक हुकूम घातला. नेवो प्रेजिडेंट जाल्लो ताणें आपूण प्रेजिडेंट जाला देखून सगळे गुन्यांवकारी आसलेले वो तुका स्पेशली रिलीज करूंक हुकूम घातला. हालेलुया. ताचें तोंड सारकें त्याच वेळार सारकें बंद जाता. ताका कळून येता देवाचें फेथफुलनेस कितलें पळय तें. तो तोटाकता जेन्ना तो देवाक शीण कोत्तालो, खूंय आसा काय म्हण हो देव, कित्याक देव आयकना काय म्हण मागणें. वेर इज गॉड म्हणटा तेन्नाच एक ताजो फ्रेंड येता आनी म्हणटा, नव्या प्रेजिडेंटान हुकूम घातला तुमकां जे कोण जेलीन आसा तुका ते रिलीज कर म्हण, सोड म्हण ताका. आनी हो मनीस भायर येता अजाप जावन खऱ्यांनीच देवाक आर्गां दिता, देव आसा म्हूण, आनी आपलें जिवीत देवाक भेटयता. प्रेज द लॉर्ड. घडये त्या मनशाक लायफ टायम जेलीन तो सोडटलो आसलो, पूण ताची मागणी देवाच्या मुखार पावली आनी देवान ताका सोडून भायर हाडलो. अशींच देव आमची कितलीय मागणी आयकता आनी आमी त्रासान आसतना आमकां त्रासांनी सोडून भायर काडटा. फकत आमी देवाक उलो मारूंक जाय आमच्या मागण्यांनी. देखून देव म्हणटा, कॉल टू मी and I will answer you and I will show you great and mighty things which you do not know. देव म्हणटा म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जबाब दितलो, आन्सर दितलो आनी असलीं कामां तुमकां करून दाखयतलो की तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळोवंक ना. तसलें हांव तुमकां कितें करून दाखयतलो म्हणटा देव. तुमी चिंतूंक ना तसलीं व्हडलीं कामां आपूण करून दाखयतलो. फकत आपल्याक उलो मारात, आपलें नांव घेवन, whoever shall call on the name of the Lord will be saved. की जीं मनशां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उलो मारतलीं, जेजू क्रिस्ताक उलो मारतलीं, तीं साल्वार जातलीं. ह्या मनशान जेलीन रावन जेजूक उलो मारलो, जेजून ताका भायर काडून हुकूम घातलो. कितलो बरो देव आमचो विश्वासी, खऱ्यांनीच फेथफूल. देखून 1 Corinthians chapter 1 verse 9 म्हणटा, God is faithful, by whom you were called into the fellowship of his son Jesus Christ our Lord. आमचो देव विश्वासी. तो जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमकां वेंचून काडला ताचे इश्टागोतीन जिवंक. हालेलुया. कित्याक तो आमचो सोमी आनी आमचो क्रिस्त. 1 John chapter 1:9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. जरी तर आमी आमची पातकां कोमसार केलीं जाल्यार, देवाक सांगलीं जाल्यार, देवाचें उतर आमकां अशें सांगता, आमची पातकां जरी तर आमी देवाक कोमसार केलीं जाल्यार, सांगलें जाल्यार, देव आमची पातकां बक्षितलो म्हूण सांगता. कित्याक तो विश्वासी आनी प्रामाणीक. तो आमची पातकां बक्षितलो आनी आमकां धुवन नितळ करतलो. कित्याक आमचो देव बरो जावन आसा. फकत आमची चुकी, आमचे गुन्यांव
आमचे पातक आमी मांडून घेवंक जाय, कबूल करूंक जाय, देवाच्या मुखार कबूल करूंक जाय. कुमसार म्हटल्यार आपले पातक आमी कबूल करता. देवा म्हज्यानी म्हज्या बोडान जायना, म्हाका तुजी शक्ती जाय, तुजो आदार जाय देवा, ओवरकम जावं, म्हाका भोगोश हांव चुकला. आमी रिपेंट जावंक जाय. ते चुकी आमी केला पळय ते फाटी आमी करचे ना मुखार. हे आमचें जावंक जाय डिसिजन. आनी हे आमी आमचे पातक कुमसार करीत जाल्यार देव विस्वासी, आमकां सोडचो ना. आमी देवाक उलो मारलो जाल्यार तो विस्वासी. ताणें आमकां प्रॉमीस केला, ते प्रॉमीस तो पुरे करतलो आनी दवरतलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आमी जाणा कोणा भाशेन दानियल आपल्या पुस्तकान, दानियलाच्या पुस्तकान दानियल म्हणलेल्या एका बाकणाराक लायनाच्या डेनान घातलेलो. लायन म्हळ्यार शिव रावता, शिवाचे गोलीन बोबदान उडयल्लो. त्या राजान हुकूम घालो ताका शिवाचे गोलीन उडोवपाक. हालेलुया. दानियल एक मागण्याचो मनीस आसलो. ताच्या हाता पांयांक बांदून शिव रावता ते गोलीनी ताका घातलेलो. शिव पोसता, वाघ पोसता, शिव पोसताले तले गोलीनी दानियलाक देवाच्या मनशाक उडयल्लो बांदून. पण देव कितें करता, जेन्ना दानियल ते गोलीन लागून आसतना ते बोबदान भुंयारान रावन मागणें करता देवाक, देवा म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान घालता, तूं म्हजो राखणदार, म्हजो राखणो, म्हाका साल्वार कर सायबा. देव ताचे एंजल्स धाडटा स्वर्गांत तावन. देवाचे दूत येता आनी शिवाची तोंडां बंद करता. रातभर शिवाची तोंडां बंद आसा. शिव वास घेता आनी वयता घोडे. शिव ताका जिबली लावन वयता आसतले घोडे, पूण ताका घांस मारिना. तोंडां बंद दवरला शिवाची, देवाचे एंजल्स येवन. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. सकाळीं राजा येता आनी उलो मारता, दानियल आसा काय म्हूण. हो मेलो गोलीन, वागांनी हावन ताका पिंजलो, शिवांनी हावन ताका काडलो. हालेलुया. उलो मारता राजा येवन आनी दानियल ताका जाप दिता, आपूण आसा म्हणटा. राजा बेगीन हुकूम घालता ताका सोडून भायर हाडपाक. राजा कळोन येता दानियलाचो देव खरो देव आनी जिवो देव, मागणें आयकुता तसलो देव आनी आपल्या भुरग्यांक राखता तसलो देव. दानियलान कितें केलें, शिवाचे गोलीन देवाक उलो मारलो. शिव आसोनूय गोलीन ताणें कांयच करूंक जावना, कित्याक देवाचे दूत येवन तोंडां बंद दवरलेलीं ताची. कोण मनशाक गोलीन उडयलो जाल्यार, शिवाची बोबदान उडयलो जाल्यार शिव वो वाघ कायनासतना ओगी रावतले. एका मिनटाक पाक करून दवरतले आनी काबार करतले. पूण दानियलाक देवान हुकूम दिवंक ना खावपाक. हो आमचो देव. आमी फकत मागणी केली जाल्यार कसल्याय तुफानांतली, जोडमणांतली आनी आमकां त्रासांतली देव भायर हाडटलो. आमी तेच भाशेन पळयता, जोनास म्हणलेलो एक मनीस देवाचो बायबलान. जोनासाक देवान निनवे म्हणलेल्या गांवांत वचोन प्रचार करूंक लायिल्लो. निनवे ह्या गांवांत वचोन प्रचार कर, मन बदलपाक त्या लोकांनी, कित्याक जायतें पातक त्या गांवांत वाडलां म्हूण. आनी जोनास देव उलयला आसतनाय ताका कडेन देवाचें आयकोन आसतना धांव मारून पडोन मेतालो. तार्सीस म्हणलेल्या गांवांत पडोन मेतालो. आनी तो बोटीन बसता, बोटीचे फेर हारीक करता आनी बोटीन वचोन न्हिदता पोंदाक. हालेलुया. देवान सांगला पळय त्या गांवांत वचोंक, देवाचें तो आयकोना आनी दुसऱ्या गांवांत वचोंक सोदता पडोन, देवाचें आयकोना आसतना. आनी बोटीन वचोन न्हिदता पोंदाक. बोट वयता आसतना वाटेक देव तुफान वारें धाडटा, आख्खी बोट हालोंक लागता जडमड जावन. सगलो लोक बोबाड मारता, बुडटा म्हूण, मोत्ता म्हूण. कॅप्टन येता आनी म्हणटा, आरे तूं उठ, हांव अशी मनशां न्हिदलेलो आसा, देवाक उलो मार, आमी मोत्ता, पडे आमी सगळीं उलो मारता देवाक. आनी जोनास म्हणटा, हें तुफान आयला जाल्यार म्हाका लागून आयला, म्हाका काडून उदकान उडोवया आनी तुफान शांत जातलें. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आनी शेवटाक तो फोर्स करता आपल्याक उडोवपाक उदकान. ते राजी नासता ताका उडोवपाक. उदकान उडयल्या उपरांत दर्या शांत जाता, मोड शांत जाता, जडमोड शांत जाता आनी ती बोट साल्वार जाता. पूण उदकान उडयल्ल्या मनशाक, जोनासाक देव हुकूम घालता, मरोना जावंक
कित्याक देवाचो प्लॅन आसलो ताका. देव व्हडलो एक देव मासो धाडटा, व्हडलें एक नुस्तें धाडटा आनी देव हुकूम घालता त्या नुस्त्याक वचोन जोनासाक गिड म्हूण. आनी व्हडलें नुस्तें ताणें पाक्क करून जोनासाक आपल्या पोटान घेता, तोंडान घालता. हालेलुया. आनी जोनास कितें जाता, देवाक उलो मारता, सायबा म्हाका साल्वार कर, म्हाका साल्वार कर, हांव चुकलो, तुजें हांवें आयकोंक ना. दर्यान आतां नुस्त्याच्या पोटान आसा जोनास नांवाचो मनीस, पूण देव ताका मरोंक दिना. न्हय म्हण ताका चाबोंकूय दिना, नुस्त्या कोणें चाबोंकूय जायना, ताका भितर पोटान घाला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. 3 दीस लागून जोनास नुस्त्याच्या पोटान आसा, वडवडे काडटा, देवाक उलो मारता, प्रे कोत्ता, मन बदलता, देवा हांव चुकलो, म्हाका माफ कर. देव हुकूम घालता त्या नुस्त्याक, वस आनी जोनासाक वचोन बिचीर रेंवेचेर हुकोन भायर काड म्हूण. नुस्तें वयता, व्हडलें नुस्तें तें वयता, कित्याक तेज्या पोटान नुस्त्याच्या तो जिरोत जिरोना, डायजेस्ट जायना. आतां नुस्तें वयता आनी ताका हुकोन भायर काडटा रोवेचेर बिचीर. आनी जोनास उबो जाता आनी उठोंक चलोंक लागता आनी देवाक आर्गां दिता, कित्याक देवान ताचें मागणें आयकलें. 3 दीस लागून नुस्त्याच्या पोटान दर्यान उदकान आसा, पूण मरोंक दिवना देवान ताका. एक देवाचो मनीस ताका स्वर्गार देवान, हांवें तुमकां सांगलां, जायते पावट स्वर्गांत ताका देवान व्हेल्लोलो आसा. आनी स्वर्गार ह्या मनशाक जोनास मेवता. हो जोनासाक पडयता आनी जोनासा कोण उलोवंक वयता आनी तो विचारता जोनासाक, जोनास, तो एक प्रश्न कोत्ता जोनासा कडेन. ताका जाणा जावंक जाय आसलें, जोनास तूं 3 दीस लागून पोटान नुस्त्याच्या कितें कोत्तालो, हो कसो जिव उरलो, हो कितें तुजें एक्सपिरियन्स, नुस्त्याच्या पोटान तुजें एक्सपिरियन्स कितें आसलें. हालेलुया. आनी जोनास ताका अशें सांगता, हे देवाच्या मनशाक 3 दीस लागून आपूण जेन्ना नुस्त्याच्या पोटान आसलो, पॉयझनस सबस्टेन्स येतालें पोटान, नुस्त्याचें पॉयझनस सबस्टेन्स येतालें, एक फेणो कसो पॉयझन येतालें डायजेस्ट करपाक, डायजेस्ट करतालें आनी तेजें आंग सगळें जोनासाचें लासतालें, उलपतालें, लासतालें ताचें. ताका आनी सोंसपाक जायनासलें ती दूख आनी त्या त्रासान तो देवाक उलो मारतालो म्हणटा. आनी जितले पावटी पॉयझन येतालें ताका डायजेस्ट करपाक, जिरोवपाक पोटान, देवाक उलो मारतालो, सोंसपाक जायना पळय तेन्ना आपलें लासतालें. देवाची ग्रेस कशी येताली, देवाची कृपा आनी काकूत आनी दया येताली आनी ताका वेडो घालताली आनी तें पॉयझन पोत्तून वयतालें आनी तो फ्री जातालो. पोत्तून तें थोड्या वेळान पोत्तून ताका डायजेस्ट करपाचें एसीड कशें येतालें आनी ताका लासतालें. पोत्तून तो उलो मारतालो देवाक, पोत्तून देवाची काकूत येताली आनी ताका राखताली. हे भाशेन 3 दीस लागून तो जिव उरलो म्हणटा आपूण. आनी हे एक्सपिरियन्स तो ह्या देवाच्या मनशाक सांगता स्वर्गात. कोणा भाशेन 3 दीस तें पॉयझन येतालें, एसीड कशें येतालें, आपल्याक लासतालें, आपल्याक सगळें जळतालें, मत्ता कसो जातालो, पण आपूण त्या त्रासांनी देवाक उलो मारतालो आनी देवाची राखण आपल्याक येताली. आपूण रिपेंट जालो, देवाक उलो मारलो आनी देवान आपल्याक पोत्तून नवें जिवीत दिलें. नुस्त्यान हाडून ताका उंकलो देवाच्या हुकुमान. प्रेज द लॉर्ड. कोणानीच आमी देवाक उलो मारली जाल्यार देव आमकां साल्वार कोत्ता. अ गॉड इज अ प्रेयर आन्सर. आमचो देव मागणी आयकोता तसलो देव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. एका देवाच्या मनशाक ओ पास्टराक एका वेळार कोण तरी किडनॅप कोत्ता आनी ताका जायतो मार घालता, त्रास कोत्ता, टॉर्चर कोत्ताले ते. हालेलुया. जायते टॉर्चर कोत्ताले, मारताले किडनॅप करून. तर हो देवाचो मनीस ताका सांगता, मातशें आपल्याक टॉयलेटीन वचोंक दी.
हो टॉयलेटीन वयता लॉक घालता आनी एक देवा लागीं मागणें करता, सायबा म्हाका साल्वार कर, हे दुस्मनांनी म्हाका वेडो घातला, म्हाका ते मर्डर करपाचें आसा, मारपाचें आसा, आपल्याक साल्वार कर. टॉयलेटीन रावन तो मागणें करता, देव ताका फाट करून ते टॉयलेटीन थावन नाश कोत्ता आनी ताका मार्केटान उबो कोत्ता आनी तो मार्केटान सारक्यान चलोवन आपल्या घरा वयता. प्रेज द लॉर्ड. ह्या आतां मनीस सोदता ताका, येयना भायर सरना, दारार मारता आनी दार उक्तें करिना देखून ते दार मोडटा. पयल्या मनीसूच ना, देवान ताका नाश केलो आनी मार्केटान उबो केलो आनी हो मनीस चलोवन मागीर घरा वयता. कितलो व्हडलो देव ह्या मागण्यांनी पावर आसा. मागण्यांनी जाता पळय त्यान कित्यानूच जायना. आमच्या देवा कडेन जाता त्यान कित्यानूच जायना. हालेलुया. आमचे शक्तीन बोडान जायना. नॉट बाय मायट, नॉट बाय पावर, बट बाय माय स्पिरिट सेज द लॉर्ड. बोडान न्हय, शक्तीन न्हय. देव म्हणटा म्हज्या आत्म्यान हांव करतलो ती कामां. म्हणजे आमचे शक्तीन बोडान मारून जायना. देव आपलो आत्मो धाडून रुपांतर करता, मिलाग्री करता. ताणें टॉयलेटीन रावन मागणें केलें, देवान ताका फाट उखलून येलो, नाच केलो थिंगासरलो. हो आमचो जीव देव, आमची मागणी आयकुता तसलो देव. हालेलुया. साधू सुंदर सिंग हांव जायते फावट सांगता, ताचें जिवीत कोणा भाशेन बदललें. तो जेजूक हेट करतालो, ताका जेजू दिश्टी पडटा, जेजूचें दर्शन मेवता, लायफ चेंज जाता. गांवांनी तो देवाचो प्रचार करीत भोंवतालो. एका वेळार एका गांवांत तो भितर सरपाचो आसलो, प्रचार करूंक देवाचें उतर त्या गांवांत घेवन वयतालो. हालेलुया. एका गांवांत तो भितर सरता आसतना जायते जाण ताका दांडे तोरसादे घेवन मारूंक येताले. ताका दिश्टी पडटा. ताणें आतां चिंतलें, आतां आपूण मरतलो. तो डिमी घालता आनी देवाक जेजूक उलो मारता, सायबा म्हजो आत्मा हांव तुज्या हातान घालता. पडे म्हजे दुस्मान धांवोन कुराड्यो लांकडां आनी तोरसादे घेवन म्हाका मारूंक येता ते ताका दिश्टी पडटाले. तो डिमी घालून मागणें करता आसतना तो जाप जाता. दोळे उक्ते करून पळयत जाल्यार जे मारूंक येताले ताका तोरसादे घेवन ते पोत्तून उडोवन, तोरसादे उडोवन, दांडे उडोवन धांव मारता ते ताका दिश्टी पडटा. हालेलुया. मारूंक येताले पोत्तून पडोन येता. ताका समजना कित्याक काय म्हूण. थोड्या दिसांनी त्याच गांवांत तो पोत्तून पासार जाता आसतना कोण एक ताका मनीस सांगता, त्या दिसा तुका मारपाचें आसलें, तुका खबर आसा कितें जालें, तूं थिंगा डिमी घालून आसलो पळय तेन्ना तुका मारूंक येतालें पळय तेणी पळयलें. तुज्या चाराय सायडीच्यानी एक मिलिटरी कशी उबी आसा पळय, ती बंदुकां घेवन, आर्मां घेवन. ते हाका दिश्टी पडोंक ना, पूण तांकां दिश्टी पडलें आनी ते भियोन धांव मारून पडोन गेले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खऱ्यांनीच देव मागणी आयकता. हालेलुया. देव मागणी आयकता तसलो देव. आयज सांगात, मागात, बावळटान मागा आनी तुमच्याय जिवितान देव मागणी आन्सर करतलो. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. हांवें सांगलां आसतलें, म्हाका उडासना. हो साधू सुंदर सिंग एका वेळार रात जाल्ली, एक दर्या लागीं, नदी लागीं पावल्लो, काडोक जाल्लो. हालेलुया. सांगलां आसतलें हांवें घोडये, पूण पोत्तून रिमायंड करून सांगता, देव मागणी आयकता. तो देवाक उलो मारता, आतां म्हूण कसो वयतलो, ही नदी कशी क्रॉस करतलो. व्हडें सुटलें, बोट सुटली, लेट जाता, काडोक जाला, वाग रडटा, शिव रडटा. देवाक उलो मारल्या उपरांत कोण तरी एक मनीस ताका सांगता राव, ताका सांगता राव येता. उदकाचेर कोण एक मनीस चलोन येता आनी ताका गड्यार मारता, हांदार मारून व्हरून दुसरे सायडीक ताका सोडटा, देंवयता आनी तो मनीस नान जाता. पावर आसा मागण्यांनी जाता पळय त्यान कित्यानूच जायना. आयज जेजूक उलो मारा, तो आन्सर करतलो. हालेलुया. I pray God to answer all your prayers in the mighty name of Jesus. हांव प्रे करता तुमचे सगळे प्रेयर्स आन्सर जावन देवान तुमकां भरूंक, तुमचे घरा बी भरून वतशें तुमकां दिवंक आनी भरूंक, ओवरफ्लो जावं. हालेलुया. तुमी ओवरफ्लो जावं,
देवाची बेसांवां स्वर्गांतान देंवों दी. Let the former rain and the later rain, hallelujah, and the blessing of God be poured upon your life today, right now, in the name of Jesus of Nazareth. May the power of God visit you and touch you and heal you and set you free. May all your prayers be answered in Jesus' mighty name. Hallelujah. Let every weapon of destruction be destroyed, hallelujah, upon your life. Every weapon of destruction fashioned and used against your life be destroyed in the mighty name of Jesus of Nazareth. May all your prayers be answered in Jesus' name by the power of the Holy Ghost. Let every hindrances to your protection, to your prayer to be answered. Let every hindrances, demonic hindrances for your prayers melted by the fire of the Holy Ghost. Melted by the fire of the Holy Ghost. I सगळे आडकोडे तुमचे प्रेयर्स आन्सर जायना जावपाचे आडकोडे आय जेजूच्या उजान लासन तुटून पडोनी आनी लासन वसोनी. हांव रिलीज कोत्ता देवाचे एंजल्स तुमची कामां करूंक आनी तुमकां ब्लेस करूंक. निमाणो पावस आनी पयलो पावस बेसांवाचो तुमचेर देंवोन येवं दी आनी तुमी ब्लेस जावं दी. तुमचे फॅमिलीचेर निमाणो पावस आनी हालेलुया सुरवातेचो पावस बेसांवाचो देंवोन येवं दी आनी तुमी ब्लेस जावं. म्हाका पळयतलीं आयकतलीं तुमचे घराबे ब्लेस जावं. मिलाग्र्याचो पावस तुमचेर पडों दी. मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां गावतलें, मेवतलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें म्हणटा जेजू. आयज मागात आनी तुमी घेतलीं. आयज लागून तुमी कांयच मागोवना. देव जेजू म्हणटा मागात, म्हज्या नांवान मागात. हालेलुया. आनी तुमी घेतलें. आतां तुमी मागता तितलें देव कोत्तलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आपल्या एकल्याच पुताक ताणें सोडूंक ना. एकल्या पुताक लागून दिलो ताणें. जाल्यार हे सगळे वस्तू दिना आसतना कसो म्हूण आमचो देव रावतलो. हालेलुया. हालेलुया. I destroy every delaying power upon your life in the name of Jesus and through the power of the Holy Ghost. तुमची कामां जायना डिले जाता आडकोडे येयत आसा सगळे आडकोड्याचे देंवचार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कुशीन सरों दी आनी तुमचे वाटो उक्ते जावं दी. दापलेली वाटो आनी दारां उक्तीं जावं दी बेसांवाची जेजू क्रिस्ताच्या नांवान टू द पावर ऑफ द होली घोस्ट. जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान पावर आसा, पदवी आसा स्वर्गार आनी संवसारार आनी म्हज्या नांवान तुमी मागता तितलें हांव कोत्तलो. म्हज्या नांवान मागता तितलें हांव कोत्तलो. प्रेज द लॉर्ड. सगळी डिले जाता. कामां जायना, बिगडोन वयता. तुमची कामां बिगडायतली सगल्यो काडोवपाचे शक्ती, देवतराच्यो गाडयेपणाचे शक्ती सगळे आयज तुटून लासन वसोनी आनी तुमी ब्लेस जावं दी. बेसांवाचो मिलाग्रांचो पावस पयलो आनी निमाणो पावस तुमचे देंवोन येवं हांव हुकूम घालतां. सर्ग तुमच्या वयर आसलेलो बेसांवाची तो उक्तो जावं, ती दारां उक्तीं जावं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. आय डिक्लेअर द डिसअपॉइंटमेंट्स एंड द फेलियर shall not manifest in your life. Disappointment, the failure will not manifest in your life, in your work, in your businesses, in your churches, ministries. I destroy every power of disappointment. निराशा आनी हार तुमच्या जिवितान आसची ना. निराशाचो आनी हारेचो देवतराचो शक्ती स्पिरिट आयज तुटून वसोनी तुमच्या जिवितांतली. हालेलुया. Jesus Christaच्या नामान. May all your problem be solved. I command, may all your problem is solved. I command all your problem to die in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Those who are watching me, you can touch the screen and begin to experience anointing, the power of the Holy Spirit. And the power of the Holy Spirit will touch you. Power of the Holy Spirit will come upon you.
By the Holy Spirit will come upon you. You'll experience the power of God. आय तुमकां पळयतलीं तुमचे स्क्रीनिंग हातला ह्या मोबायलाचेर टीव्हीचेर आनी देवाचो पावर मिलाग्रान तुमचे देंवन येतलो मिलाग्रांचो आनी तुमचे मिलाग्रे जातले आनी नो मोर डिले. No more delay. I command every delay to die in your life, every problem to die in your life, every problem to solve in Jesus' mighty name to the power of the Holy Ghost. Disappointment, failure आजचे ना तुमच्या जिवितान. तुमची कामां बिगडोन वयचे ना, पूण तुमची कामां जातलीं प्रेज आन्सर जातलीं. मागोत रावा. Hallelujah. May the angels of God locate you with a blessing and they shall not depart unless and until they blesses you. देवाचे एंजल्स तुमच्या घरांनी देंवन येवं आनी ते मिलाग्र्यो जाल्या बगो ते पोत्तून वयचे ना. तुमचे ब्लेसिंग तुमकां दिल्या बगो ते पोत्तून वयचे ना. तुमच्या घरांनी मिलाग्र्यो जावं, तुमचे सगळीं कामां जावं, जोनेला स्वर्गीची उक्ती जावं आनी देवाचो बेसांवाचो पावस तुमच्या देवान तुमी बरोवंक, सगळ्या वदान तुमची भुरगीं वाडोवंक, सगळें तुमचें वाडोवंक, बिजनेसां वाडोवंक, तुमचे बिजनेसां वाडोवंक. जे बिजनेस करता बिजनेस आसा टच करा स्क्रीनिंग तुमचे बिजनेसां वाडटलीं जेजूच्या नांवान. तुमचे बिजनेसां वाडटलीं. तकलेचे प्रॉब्लेम आसा, दुयेंसां आसा, हात लाया स्क्रीनिंग हांव हुकूम घालता हील जावंक. I command it to be healed in Jesus' mighty name. Every migraine be healed. Every sorcery be destroyed. सगळी प्रॉब्लेमां सॉल्व जावं दी जेजूच्या नांवान. पोटांतली गाडी आपणा बायस सरोनी, आंगांतली, कुडींतली, पांयांतली, डोंपरांतली, हातांतली, घरांतली काडोवपाची शक्ती गाडी आपणा तुळटोन वसोनी, लासन वसोनी बायस सरोनी. सगळे सरपाचे विश्वाचे आत्मे बायस सरोनी, जादवाचे स्पिरीट बायस सरोनी आनी फ्री जावं. नेरवाची दुयेंसां बरी जावं, टेकले सारके जावं, भुरगीं जाय नाल्यार भुरगीं जातलीं जेजूच्या नांवान भुरगीं जावं. May God touch and open your wombs in Jesus' name by the power of the Holy Ghost. Power of the Holy Spirit. Oh Jesus. Hard वाटता कोणाची ग्रोईंग बोन्स जिरण वयतलीं जेजूच्या नांवान. जिरण वयतलीं. ऑपरेशनां कॅन्सील जातलीं. I cancel every operation in Jesus' name by the power of the Holy Ghost. घेयात तुमचे मिलाग्र्यो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. May God bless you and answer your prayer. Mighty name of Jesus. And the people of God say Amen. Amen. God bless you. Amen. Jesus' name.